सगळ्यांना नमस्कार. तुमचं खबर आसतले आमचं एक गावडेचो बरो फार्मर बाब लक्ष्मण गांवकर. आता तुम्ही फाटल्यान तेचे हे पयले आसतले फार्म पयले आसतले. ह्या वर्साक ताका बेस्ट फार्मर म्हणून अवॉर्डय मेळ्ळा आनी तेचे आमचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत यांची हस्ते तेचे फेलिसिटेशन जाल्लें आसा. सो तेची कामाची आमी दखल घेवन आमी आयज गावडोनचे वेगवेगळ्या भागांतले फार्मर्सांक एकठांय जाला. आमचे मदीं आसा आमचे एक्स डेप्युटी स्पीकर इजदोर बाब, तशें आमचे एक्स MLA आसा, आमचे सरपंच आसा, आमचे सगळे पंच वांगडी आसा आनी ह्या जमनीचो ओनर आसा सुजल. तुमचे हांव सगळ्यांचे हांगा ह्या वक्तार स्वागत करता. आनी हो बारीकसो प्रोग्राम आसा आमी आयज अरेंज केलो आसा. जे आमचो फार्मर आसा लक्ष्मण गांवकर तेचे आमी हांगा फेलिसिटेशन करतले आनी आमचे जे फार्मर आसा थोडेशे फार्मर आसा तांकां आमी आमची भेट वस्तू दिवपाची तें ठरयिल्लें आसा. तुमकां सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा. म्हाका हें श्रेय मेळ्ळें सगळ्यांक हिंगची जमल्ल्या सगळ्या भावांक सगळ्यांक खबर आसतली कशें खंयच्यान मेळ्ळें कितें काय सगळें म्हणटा. आनी ओनर म्हाका मेळ्ळो सुजय, तेज्या मामाक आत्म्याक शांती मेळो म्हणटा बरी, कित्याक ही जमीन म्हाका करपाक तें उत्पद करून दिली म्हणून. आनी मागीर सुरवात नेतोलच्यान जाली. पयलीं नेत्रावळी सगळ्या भावांक खबर आसतली, मिडिया खबर आसतले, ऑफिसरां आनी तेज्या पयलीं हांव सगळ्या ऑफिसरां म्हाज्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक काणकोण टू पणजी धरून सगळ्या डिपार्टमेंट म्हाका वळखता. तांकां पयलीं हांव थँक्यू म्हणटा. आनी तुमी सगळे हांगा येयले बद्दल. आनी म्हाजें हें तुमी पळोवंक दिसतलें हें कितलें हार्ड आहा तें करपाक आनी कितें सगळें. आतां म्हाजे कडेन लेबर आहात 5-6 जाण लेबर आहा. आठवड्याक 3 दां हांव हिंग काम करता. आनी तेच्या पयलीं म्हणटा आमगे सुजय त्या भाटकाराक तेणें म्हाका भरपूर हातभार लायलो. आतां सुद्दां तेणें म्हणलें तूं भिनाका कर, चल फुडें कर. म्हाका हिंगा बरेच अडचणी आसा, कित्याक वय ना तेका सारकी, वय करपा जाय. बांय आहा, बांयच्या डेप्युटी टायमार म्हाका तें पयलीं हांवें CMA कडेन मारल्या, तशें हांवें निलेश काब्रारा कडेन मागलें, आमगे डायरेक्टरा कडेन मागल्या. तेणें आश्वासन दिलें. आज आमचो चंद्राज साहेब डायरेक्टर जाला, तेणें आश्वासन दिलें आपूण एनी टायम तुगे शेतकाऱ्यांक घेवन तूं फुडें सर, आपूण सदांच तुज्या शेतकाऱ्यां बरोबर आसतलो. हें तेणें डायरेक्टराक म्हाका उतर दिल्या. आनी आमगे ह्या काणकोणच्या ऑफिसाचो हे आहा ऑफिसर एग्रीकल्चर, तेंगे भरपूर कालच शुक्राराच येवन हिंगा विजीट दिवन गेला. आठवड्याक 2 दां तो विजीट दिता, म्हयन्याच्यान 3 दां विजीट दिता हिंगा. तेंचे हांव काणकोण डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसाच्यान सामकें आभारी आहा. मना पासून सामको बरें हें करता, ते म्हाका सहकार करता. चल आनी शेतकाऱ्यां आतां जवळ जवळ म्हजे 8-9 शेतकार आहा हिंगा. ते तूं अनुभव सांगतले. हे पळय प्रमानंद माम आहा, मामूच म्हणटा हांव सद्या, आनी मधू आहा, अशे खूब जाणां. आनी आनिकय शेतकार वाडोवपाक म्हाका यश मेळटलें अशें म्हणून हांव हें म्हणटा. आनी इतलें सांगून हांव हें थांबयता म्हाजें. सगळ्यांक येवकार. जर आयज आमकां जो एक गांवडोंगरीचो म्हणून आमी गांवडोंगरी मेन एक शेतकार म्हणून एक जो वयर उसळटा ताका आमी प्रोत्साहन दिवपाकच जाय की एक बरो शेतकार तेणें तेज्या समस्या आमचे मुखार मांडल्या आनी आमी तेंची समस्या घेवन गोवोरमेंटाक मांडपाकच जाय की तेंचे फेन्सींग म्हण आज गोवोरमेंटान CMान सांगलां की कम्युनिटी फार्मींग करचें म्हण. सो कम्युनिटी फार्मींग करता जाल्यार आमच्या ह्याच फार्मराक जर फेन्सींग ना जाल्यार ताका रानटी जनावरांची फाल्यां फॉरेस्टार सुद्दां ताका कांय दिवपाक शकपा ना जर एक तेजें कितें पिड्यार जालें जाल्यार. म्हणून ताका फेन्सींग गरजेचें आसा. इवन ताका ड्रीप इरिगेशन आसा किंवा बांय आसा, ताका बांयची अजुनूय प्रॉपर केलें ना, म्हळ्यार बेश्टी कच्ची आसा ती सुद्दां करपाची. आमी तेजे फुडें घेवन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक वचपाक जाय. सो ताका आमी हें करता. तुका जर कितें लागता, आमचो सपोर्ट लागता पंचायतीचो, जाल्यार आमी तुका अवश्य दितले. सो आनी ताका तेजें प्रोडक्शन जें कितें आसा तें वाडोवपाक आमचो हात तुमकां लागतलो. देव बरें. आयज ह्या लक्ष्मण भावाच्या आमच्या प्लॉटार आसा आमगे मदीं आसा इजदूर बाब आनी आमगेलो भाटकार जमनीचो थोडो आमचो सरपंच आसा आनी मागीर फार्मर आनी गांवचे लोक सगळे. आमकां हें करता आसतकीर हांव सुद्दां थोडेशें केलां म्हणून हें करता भरपूर अडचणी आसा आनी खूब त्रास बी आसा.
आणीक लोक सगळेच अशें पळोवपाक गेले जाल्यार शेतां खूब पडंग केला लोकांनी उडयला. आनी पडंग उडपाक कारण एक आसा की सगळीं चडान चड म्हणटा तशें मार्गार चड जाला आनी ताका लागून तें पुरवणना करपाक. सादारण म्हाका दिसता एक खाणीचें शेत समज तर रोवपाक जाय जाल्यार सादारण 15,000च्या वयर खर्च येता. तेन्ना पेट्रोल म्हण जावं सगळें कितें सारें म्हण सारें तर पळोवपाक गेले जाल्यार आतां आमकां जाय त्या टायमाचेर सारें मेळना. खबर ना कशी येवपाक हें जाता तें आमकां कांय खबर ना. पूण शेत रोवलें म्हणटकीर त्या टायमार सारें मेळना जाल्यार कांय फायदो ना. तें आमकां मेळना. जाल्यार दुसरें म्हळ्यार हें बी आमकां सुद्दां जाय तशें आमकां रोवपाक मेळना. आनीक अडचणी म्हणटा पावसाची हेजे तेजे ती अडचणी आसात म्हणटा. पूण जाल्यार सुद्दां आमकां करतल्यांक खूब अडचणी येता. तेन्ना हें करता आसतना गव्हर्मेंटान आमकां बरी आमकां जाता तितलें आमकां हें दिवपाक जाय. कशी अडचणी येता त्यो आमकां सॉल्व करपाक जाय एक फार्मर म्हण. दुसरें म्हळ्यार म्हागेली सुद्दां हांवें एक बांयक एप्लाय केल्ली आसा. म्हाका हें करता आसतना म्हाका तें हें ना बोरींग उदक ना ती एप्लाय केल्ली आसा. हांवें मार्चां एप्लाय केल्ली. म्हाका आजुनूय रिटर्न कांय येयलें ना. मडगांव हेतू पावला ती फुडें सद्या तरी कांयच आवाज ना. रिप्लाय म्हाका कांय येयलें ना. तें सुद्दां म्हाका तें आतां फाल्यां हें पावसान म्हण चलता. फाल्यां गिम येयलें म्हणटच म्हाका तें उदक ना जाल्यार हांव स्टॉप जाता. बोरींग बोरवेल तें जायना ना जाल्यार हांव स्टॉप पडटा. तें जालें ना जाल्यार तें सुद्दां हांवें म्हाका जाता जाल्यार तें केलें जाल्यार मातशें म्हाकाय फायदो जातलो. कित्याक आनी काणकोण एग्रीकल्चर जर आमकां तशें पळोवपाक गेल्यार काणकोण अशें म्हणना फूल एग्रीकल्चर ऑफीस आसा पळय आमकां फार्मरांक बऱ्यापैकी आमकां हें करता. आनी आतां आमकां फार्मरा भावांक हांव सांगूंक सोदतां की ऑफिसर जें कितें आसा ऑफिसर लेवलाचेर जें कितें अडचणी येता त्यो तुमगेल्यो कशी भाशेन तुमगे सॉल्व जातल्यो करपाक जाता. पूण तुमी फुडें सराय. तुमगे कितें आसा अडचण आसा पळय तुमी घेवन फुडें सराय जाल्यार आमकां सांगाय. आमी त्यो तेंचे कडेन सरा कडेन मागतात. आनीक तुमगे तें जाता तितलें हें करूं शकता. आमगे हिंग सायडीच्यान उदक ना उदका लागून सामकें हें आसा. आनी दुसरें म्हळ्यार जमीन आसा पूण उदक ना अशें जाल्यार थोड्यांक जमीन ना तशें करून. पूण ते बारीक अशें हें करता जाल्यार तें सगळ्यांक फार्मराक घेवन तें कोण करपी आसा पळय तें आमी हिचून काडून तें आमी तें हें करपाक पडटलें. जाल्यार तें फुडें सरोंक शकता. जाल्यार आमी उलयले गेले म्हण तें जावंक शकना. जाल्यार आमी तें लक्ष दिवपाक पडटलें. कोण फुडें सरोंक तयारी आसा तांकां सपोर्ट करपाक. आनीक इतलो डिमांड म्हागेलो की जाय तितलो आमकां साऱ्याचें बिऱ्याचें आमकां ह्या वर्साक खुबूच सामकें हें जालां. जायतें सारें मेळना. आनी दुसरें म्हळ्यार एग्रीकल्चर हें खूब म्हागे अशें शेताच्या परस मातशी एग्रीकल्चरा कडेन वळचें लोकांनी. कित्याक हें एक फावटी पीक काडपाक मेळटा आनी तें 3 फावटी पीक काडपाक मेळटा. तूं 3 फावटी हें करपाक जाता. म्हागेलें आतां 5 पुटली सादारण एक 10 पुटली भात जाता. 10 पुटली भातांतले तूं विकले जाल्यार कितले पयशे जाता तें सांगूंक शकना. खबर आसतली सगळ्यांक. आनीक तें हें लायलें जाल्यार म्हाका दिसता 3 फावटी पीक काडपाक मेळटलें म्हळ्यार कितें तरी फायदो जातलो. म्हणटकीर म्हाका दिसता लोकांनी चडान चड जमीन पडंग उडोवची न्हू. सादारण शेत पुरवणना जाल्यार हें करचें. जाल्यार हें पावसांतल्यान तरी म्हाका दिसता पावसान शेता हेतूंतल्यान हें जावंक शकता. गिमांतली अडचण सॉल्व जावपाक शकता हेतूंतल्यान. जाल्यार मातशें लक्ष घालून लोकांनी सगळ्यांनीच गव्हर्मेंटा कडेन बी जें कितें आसा तें गव्हर्मेंटा कडेन आमी करपाक फुडें सरले जाल्यार गव्हर्मेंट आसतलोच फुडें हें करपाक. जाल्यार एग्रीकल्चर हें तें कोण आसा पळय ऑफिसर ते आसतलेच. पूण आमी मातशी फुडें सरपाक जाय. आमी फुडें सरल्यार जावपाक शकता. आमी जर फुडें सरना जाल्यार तें जावपाक शकना.
आमचे सरपंच बाबा अशोक, आमचे लक्ष्मण शेतकारी, आमचो भाटकार सुजय आणि सगळे पंच मेंबर हिंगा शेत रोवपी सगळे माझे भाव भयणानो. पयले सुवातेर आमी घडये फाटी पडले जायत ह्या कामाक लक्ष दिवपाक. हें हांव पयलें एडमीट करता. थोड्यांनी ट्रॅक्टर बी चलयले, पूण त्या ट्रॅक्टर चलोवन ह्या लोकांची हेंचेर लक्ष घालूंक ना. ट्रॅक्टर चलयलो आमदारांनी, जायत्या आमदारांनी, पूण आमच्या आमदारान ट्रॅक्टर चलयलो म्हणून एक फावट दिश्टी पडलेलो म्हाका शेत हां आनी ताका मातला तो म्हणटो हांव दिता आमदाराचें तुमच्या की ट्रॅक्टर चलयलो आनी आपूण सगळीं शेतकारांक जायते अशें कोत्तलो म्हणून. पूण जेन्ना ताका एक प्रश्न केलो काणकोणान बाबा शेतकारी आहा रे भाऊ काय म्हण, त्या सद्याक बरे शेतकार कोण ना म्हणले. बरे ना म्हणजे बरे पीक काडपी ना अशें म्हूण ताणें जबाब केलो. पूण वयर सावन सकयल लागून पळोवपी आमचो दोतोर प्रमोद सावंत, आमचो चीफ मिनिस्टर, एग्रीकल्चर मिनिस्टर, प्लस निलेश काब्राल आमचो एक्स MLA मिनिस्टर, तांणी सोद केली हिंगा आनी पळोवंक गेल्यार तेजें कल्टिवेशन गांव भावां बरोबर भरपूर जाता म्हूण आनी किल्लोन भरपूर हाडटा म्हूण. पूण ताका जायत्यो अडचणी आसता. सो ही शाबासकी पयली हांव म्हाज्या नांवान तशें सगळीं गांवच्या लोकांच्या नांव तुमकां सगल्यांक शाबासकी दिता की तुमी ही उत्पन्न केली म्हूण. आयज वयत थिंगा बिल्डींग जाताय, वयत थिंगा डिस्ट्रक्शन जाता, पूण हे कल्टिवेशन फाल्यां तर सगळ्याकूच तर बाबा बिल्डिंगां जालीं जाल्यार हातले कितें हें लोकांक चिंतूंक जाय. आनी जाता त्या प्रमाणे आमचो कितें फायदो तुमकां जाता जाल्यार तुमी आमकां सांगचो. आमचे वरवीं बाबा तुमचें कितें काम बरें जातलें तेंय सांगचें. हांव तुमकां लागून त्या ट्रॅक्टर एजंटाक लागून मेवलो, ताका हाडलो बाबा कितें आमच्या गांवच्या लोकांक जाय, पूण म्हाका थोडो टायम दिया. ह्या थोड्या टायमा भितर तुमकां कितें अडचणी आहा, आतां मदून सांगले त्या प्रमाणे की बाबा आमकां अश्यो अश्यो अडचणी आसता. तुमचे जेन्ना ऑफिसर आमचे एग्रीकल्चर ऑफिसर हिंगा येता तेन्ना तुमी मांडनाय त्या ऑफिसरांक बाबा हें जाता म्हूण. आतां साऱ्याचेंच पळय ह्या वर्साक तुमी म्हणटा शॉर्टेज आहा सारें मधू, शॉर्टेज आहा काय गव्हर्मेंट दिना शॉर्टेज जाय तितली मेवना. ओके, सो हांव तेजेरूय इन्क्वायरी करता. पयली तुमकां तें जाय आनी सेकेंडली तुमच्या बांयचें मेन म्हणटा तें उदक आनी सारें. सो हे प्रश्न घेवन हांव फुडें हालचाल करता म्हाजी. आनी इतलें सजमाया की हांव सदांच तुमचे बरोबर आसा. कित्याक तुमी जें काम करताय तें खंयच्याच गांवांनी काम करनाय लोक. तें कार्य बाबा घडताय तुमी दीस आनी रात. आयज तुमचे भुरगे शिकलेले आसाय, पूण तरी आसतना एक भुरगो शिकलेलो जो आसा आपणाच्या बापायचे बरोबर वा आपणाच्या घरच्या बरोबर 1-2 वरां तर काडी शेतान तेंचे बरोबर पीक काडपाक. हांव म्हणटा परमनंट तुमकां कोण नाकाय, पूण तुजें शिक्षण घेवन फुडें वचा. पूण त्या शिक्षणा वरवीं आपणाचो आवय बापायक कितें फायदो जातलो तें पळोवन चिंतून ह्या प्रॉब्लेमांक सेटल करपाक तेमी आदार तुमकां दिवंक जाय. हांव तुका चडांत चड शाबासकी दिता की हांवें आयकलें की तुका तुजे सत्कार केलो म्हणून. म्हाकाच लज दिसलें आमच्या गांवांत कित्याक सत्कार ना तुजो. तुका जेन्ना भायले लोक सत्कार करता जाल्यार आमच्या गांवांत कित्याक सत्कार ना. पूण हांवें सत्कार म्हण नाका म्हणलें, फकत तुमकां येवन मेवपाक आनी तुमकां एक फूल ना पाकळी कितें दिवपाक हें हांवें चिंतलें. आनी त्या प्रमाणे आयच्या दिसाक थारायन हांव तुमचे फुडें येयलां. आनी म्हाका एकूच मागणी तुमचे कडेन मागता, तुमचें कितें बरें जावपा जाय, फुडार बरो करूंक जाय जाल्यार तुमकां भरपूर चिंतचें पडटलें. कित्याक ह्या 6 म्हयन्यांक सगळे येतले. हांव तुज्या समाजाचो, हांव तुज्या फॅमिलीचो, हांव तुजो मनीस अशें करून सांगूं येतलें. बरें चिंता, वोट कोणाक मारपा तें मारा तुमी, हांव अमक्याकूच मार म्हूण सांगना. पूण फाल्यां त्या मनशांनी तुमचे बरोबर रावन तुमचे बरोबर काम करून तुमची उत्पन्न वाडोवपाची. हें इतलेंच म्हाजें मागणें तुमकां सगल्यांक. देव बरें करूं. सर आयचो जो आमचो बारीकसो प्रोग्राम आसलो हांगा आमचो लक्ष्मण बाब तेजे आमी हांगा सत्कार म्हळ्यार परिस्थितीचे कामाची तेणें जें काम केलां तेचे मातशें दखल घेवन
तेजी कामाची जे हे आसा पळय ते आमची फुडें व्हरपा खातीर अवेरनेस करपा खातीर आमी बरेचसो प्रोग्राम घेतलो. आमी आमची फार्मर्स आसा तेंची अडचणी जाणून घेतल्यो. खुबश्यो अडचणी आसा. फार्मर्स रेडी आसा शेत करपाक, पूण कितें आसा ज्यो अडचणी येता पळय ताका लागून ते फाटीं वट्टा. आतां भुरगे शिकले आसा पूण ते शिकले भुरगे शेतां वचपाक सोदना कित्याक जितलो टायम दिवपाक जाय तो दिवपाक सोदना. सो मेन प्रॉब्लम कितें अवेरनेस ना. आनी ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो फेसिलिटी आसा त्यो जरी फेसिलिटी मेळटा जाल्यार पूण तेंची अवेरनेस ना, जी इम्प्लिमेंटेशन सारकी जायना, ताका लागून मातशे फार्मर्स फाटीं आसा. सो आनी फार्मर्स ह्या फिल्डाक येवचे अशें आमची प्रयत्न आसा. आमची एक्स MLA आसा इजदो बाब हे सदांच प्रयत्न करता की भुरग्यांनी शेतां येवचे, काम करचें आनी सर्वीस प्लस फार्मींग दोनी पॅरलल वयचे किंवा तेंचे एड जातले इनकमा भितर. सो इतलें सांगून जे आयचो बारीकसो प्रोग्राम आसलो, तुमी जे सगळे फार्मर आयले, आमची प्रेस मिडिया आसा, आमचे ह्या जमनीचे ओनर आसा. एक्चुअली कितें आसा आमचे फार्मर्सांक आसा पूण तेंची जमनीचो प्रॉब्लम आसा. फार्मर्स आसा पूण जमीन तेंची नांवार ना. सो तेंकां फार्मर्साक कितें आसा दुसरे ओनराचे अंडर काम करचें पडटा. सो हातूंत खूब प्रॉब्लम येता. केन्ना NOC मेळना. सो ओनर सपोज बरो आसलो ते मुखार अवश्य फार्मींग करपाक शकता. सो ओनराचेर डिपेंड आसता ते आपले ओनर कितले पर्यंत फार्मराक हेल्प करता. आमचे मदीं सुजला साबाब तेणी आपली खूब हेल्प केला आमच्या ह्या फार्मराक. सो आयज लक्ष्मण बाब हे फार्मींग करपाक शकलो तेजें एक मेन कारण म्हळ्यार आयज ह्या जमनीचो ओनर तेणी जितली हेल्प केला पळय ताका लागून तो आयज इतली फार्मींग करपाक शकलो. सो अशेंय आमचे जे ओनर आसा पळय जमनीचे तेमी आमच्या फार्मराक हेल्प करचे आनी गव्हर्मेंटा कडेन मागता जे आमचे एग्रीकल्चर ऑफिस आसा तेंच्या ऑफिसराक मागता की आमचे जे फार्मर आसा तांकां चडांत चड तेमी हेल्प करचे. ज्यो गोश्टी जर फार्मर्साक जाय, फॉर एग्जांपल आमचे सॉयल टेस्टींग करचें पडटा, मागीर सॉयलाक कितें कमी पडटा ते सॉयल टेस्टींग आसा, इरिगेशन प्रॉब्लम आसा, फेन्सिंगाची प्रॉब्लम आसा, ते सगळे प्रॉब्लमचे मी विचार करचो आनी चडांत चड फेसिलिटी आमच्या फार्मर्साक पावोवच्यो अशें हांव मागता. परत एकदां सगळें देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचो प्रोग्राम हांगा सोंपलो.